तुमी जांबियाक गेल्ले इंडियेची टीम आनी तुमी गोलकिपर आशिल्ले आणीक वर्ल्ड कपाची प्री वर्ल्ड कप टुर्नामेंट तो जांबियाक खेळपाक गेल्ले. अशा वेळाचेर तुमी इंडियेच्या आड पडिल्ल्यो तीन पेनल्टी आनी तुमी ज्या तरेन ह्या पेनल्टींक सामकार गेले, जांबियाच्या मेयरान तुमकां "Leopard saves it all for India" अशे तरेची तुमच्या बाबतींत स्टेटमेंट केलो. म्हाका दिसता भारतीय एखाद्या खेळगड्याच्या बाबतींत अशा मेयरान एखाद्या व्हडल्या सिटीच्या अशे तरेचो स्टेटमेंट करप ही सगळ्यां खातीर अभिमानाची गजाल. कितें आशिल्लो तो एक्सपिरियन्स? ते जांबियन टीम वर्ल्ड कपाक प्रिपरेशन करताली. आमी एक्सपोजर टुराक गेल्ले. पयली तांणी मॅच खेळ्ळी, फूल वर्ल्ड कप स्कॉड तांचो, आनी मागीर दुसरे दिसा youth and matured footballers, आनी मागीर आमकां परते मेन टीम खेळिल्ली. म्हाका इतलेंच उमेद दिसली की सरप्रायजिंगली हांवें दोन पेनल्टी आडायल्ल्यो, एक गोल जाल्लो. ते तांच्या आनी मेयरान म्हाका स्टेजीर व्हेलो, कोणाक धाडलो स्टेजीर व्हरपाक, आनी ते कितें उलयताले तांच्या भाशेन, म्हाका कळूंक ना. म्हणल्यार what they speaking काय म्हण. तो म्हणल्यार दुसरो एकलो मागीर, "They are ready to give their passport for you so that you play for Zambia." अरे वा! These are the words. आनी म्हजो हात दवरलो ताणें वयर आनी लोकां कडेन हें दाखयलो, that he is the leopard of the Indian national team. Great. या. आमकां सगळ्यां खातीरच अभिमानाची गजाल ही.